His Highness पोप फ्रांसीस व्हॅटिकन सिटी चीफ हांची आज डेथ जाली. हांव गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां हांव श्रद्धांजली दिता. आनी श्रद्धांजली दिता आसतना हे पयले पोप आशिल्ले पोप फ्रांसीस जे युरोपाच्या भायले पोप म्हणून थंयसर एस्टाब्लीश जाले. आनी तांच्यांनी गेली कितलींशींच वर्सां व्हॅटिकन सिटी आनी बाकीच्या गायड करपा खातीर तांच्यांनी आपलें योगदान हें खूब मोठ्या प्रमाणात दिलें. तांचो मोर फोकस जो आशिल्लो इट इज ऑन द एड्युकेशन, सोशल अपलिफ्टमेंट आनी इक्विटी. तांच्यांनी सदोदीत सातत्यात समाजात शैक्षणीक क्षेत्राचेर आपल्या माध्यमांतल्यान खूब मोठी भर दिली आनी वेगवेगळ्या कडेन शैक्षणीक इन्स्टिट्यूशन्स डेव्हलप करपा खातीर तांच्यांनी टायम टू टायम गायड केलें. तांच्यांनी बाकीच्या पोप आनी तांच्या मदलो डिफरन्स जर कितें आसत जाल्यार तांच्यांनी वुमन एम्पावरमेंटचेर खूब मोठ्या प्रमाणात भर दिली. आनी ते पयले पोप आसतले की जांच्यांनी वेगवेगळ्या व्हॅटिकन सिटींतल्या हेड्सांचेर वुमन लीड करपा खातीर तांच्यांनी ऑपॉर्च्युनिटी दिली. हांव खरोखरूच गोंयच्या लोकांच्या वतीन गोंयच्या सरकारच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली दिता की तांच्यांनी केल्लें काम हें पुराय जगभर आनी सातत्यान ताच्या उपरांतूय बी अशाच पद्दतीन सदोदीत यादेस्त आसतलें. हांव तांकां गोंय सरकारच्या वतीन हांव श्रद्धांजली बाळगितां.